शेखर नायक गोवा यूट्यूब चॅनल। हांव आतां म्हापसा मार्केटान आहा। म्हापसा मार्केट एक एंट्री आहा, चण्याकारा शॉपां आहा थंय एक एंट्री आहा। थंयसर आतां दिसता आतां तुमकां आतां ही गार्बेज उडयलेलें हांगासर आतां एक गार्बेजचो आतां हांगासर आतां स्पॉट जाल्लो आहा। हांवें आतां खबर काडली तेन्ना हो गार्बेजचो स्पॉट न्हू खंय, आतां जांकां मार्केटान एक आहा तांकां टॉयलेटा भायर तेवढेन एक एंट्री आहा चपला कडसून वेलंकन चपला कडसून थंय एक ती भाजयेचे सगळे गार्बेज थंय उडोवपाक तांकां मुन्सिपालिटीन दिलेलें आहा। मागीर ते सांजचे मागीर कलेक्ट करतात ते म्हणजे हो आतां एक नवो स्पॉट तयार जाल्लो आहा। हेजेर हांवें 2 व्हिडियो केलेले पयलीं की हांगा सगळे गार्बेज पडलेले आहा म्हणून। आतां पळया कितें जालां तें हांगासर तशेंच उंदीर भोंवता हांगासर। पळय आतां दिसाचे आतां हे पळय हे आतां डेंगू आनी मलेरिया जावपाक सारकें बेस्ट सारकें आतां हें आतां म्हापसा मार्केटान आतां मुन्सिपालिटी मार्केट पळय आतां हेजेरूय कोणाचो कंट्रोल नाका म्हणटा हें आतां उडयतात हाडून हांगासर न्हू। हेका आतां 3 दीस जाले म्हणून हो आतां म्हाका शॉबा लागतलो। हांगा सांजचे खंय 7 उपरांत इतले खंय उंदीर भोंवता। हे म्हापशान खूब कडेन आहा जेन्ना गार्बेज पडलेले आहा थंयसर उंदीर भोंवतात। केबलांचे हांवें दाखयले केबल जे आहा ते इंटरनेट केबल ते अशे खूब कडेन जळामळा पडले तेंचे तेच जाल्लेले आहा। तशें हो गार्बेजचो इशू जाल्यार सॉल्व जायत ना। आतां हे मार्केटान हांगासर तेंच्यांनी पार्किंगूय केल्लेलें आहा। एक्चुली पे पार्किंग केलेलें हे सारकें घेयनासता हांगासर म्हणजे हांगा आतां कोण स्कुटरी लायतले जाल्यार लावंक मेळना। तो जागो कितलो वेस्ट जाल्लो आहा पळय आतां। आनी हांगा पळय हो चिखल जाला तो पळय कितें जालां हांगासर तें आतां परिस्थिती पळय। आनी हांगा शॉपां आहा आनी तशें पुट्टे आतां माशेलान आनीक वाडटले। हो आतां तांकां कोणी दिला हांव नको मुन्सिपालिटीन तांकां हांगासर एंट्रन्साकूच आतां पुट्टे दवरपाक थोडेशें हांगा शेड घालतले ते आतां कितें। हे पुट्ट्यांचेर हांवें तिसरो व्हिडिओ म्हाजो पुट्ट्यांचेर या जेन्ना हांगासर टायल्स फुटलेले हे आतां गटराचे फातऱ्यो फुटलेल्यो तेजेर व्हिडिओ केलेलो मागीर तेंच्यांनी घातल्यो रोखडोच 2 दिसांनी परती फोडल्यो। आतां तेंच्यांनी बरे स्ट्रॉंग घातलेले आहात। आतां पळोवन हे केन्ना मोठो म्हण आतां दिसता बरें तेंच्यांनी पयले घातलेल्यो पळम्यो घातलेल्यो त्यो फुटलेल्यो रोखड्योच। हांगा कोणी गाडी जर पार्क केली ताका गाडयेसून देवंक मेळचना। पळय कसो चिखल लागलेलो हांगासर तो। हेजेर हांवें 2-3 फावटी व्हिडिओ केलेले मागीर तेंच्यांनी हेजेर फातरी घातलेल्यो म्हणल्यार परमनंट काम करूंक ना। हांगासर कितल्याच फावटी गाडयेची व्हिलां भितर वयतात हे पळय ओपन आहा मागीर फातरी घातली हाडून। आतां फातरी परसे भितर पडलेले आहा आनी जाला पळय हांगा कितें सगळो चिखल जाल्लो आहा। एवढेसून तेवढेन वचपाकूय कोणाक सादारणशी जायना। आतां पावस मातसो कमी आहा ताका मातसो सुकला तो नाल्यार अशें जाता हांगासर। पळय आतां पळय हांगा कितें जालां पळय। तूं देंवोंक शकता सकयल तूं रिक्षांतलो? नहीं तुम उतर नहीं सकता ना। तुम कैसा उतरेगा नीचे तक क्या है। आतां हेका तर रिक्षांतून देंवोंक जाय जाल्यार देंवोंक मेळटलें तो पांय चिखलान वयतलो नीचे क्या है देख। हे पळय हांगा परिस्थिती पळय कितें जाल्या ती। हे पळय हेका आतां हांव 6 दीस जाले पळयता आतां अशेंच आहा हें। हे पळय हें हांगा शॉपां आहा सगळीं आतां। हे आतां मार्केट आतां हेज्या फाटल्यान फिश मार्केट आहा। रेबो जावं लागलो पळय। आतां कोण गाडी लायतले जाल्यार ताका गाडयेचो देंवोंक मेळचना ही परिस्थिती जाल्लेली आहा। एंट्रन्साक गेटी कडेन दाखयले थंय जाल्यार गार्बेज इतली उडयलेली हाडून थंय एक नवो स्पॉट तयार जाल्लो आहा। आतां हांगासून एक एंट्री आहा हेजेर हांवें व्हिडिओ केलेलो फाटल्या दिसांनी। हांगाय कितें जालां तें पळय आतां।
गोड खा तर गोत बंद जाना, तो खान खंयसरूय दुखतात थंय पळय. ही गॅरंटी आता मार्केटात वचपाक. हांगा ह्या घाणी लोकांक डेंगू मलेरिया सगळे तरेचे रोग जातले. कितें हे पळय कितें जाला तें, एका कितले दीस जाले हांव नको आनी खान दुखलेले आहात बोडका खान. तशेंच हे पळय आतां हे कितें जाला पळय हांगासर आतां, हे आतां हेजे आतां सिमेंट पडोंक लागला. वयता थंय आतां सिमेंट पडटा, जम्प मेन्शन बिल्डींग, मागीर आनी खंयची बिल्डींग. हेजे पळय हे इतले डेंजरस जाल्लेले आहा. आनी हे आतां हांगासर आतां इलेक्ट्रिसिटीचें आतां कनेक्शन आहा कितें, आनी हांगा सगळे आतां गार्बेज पडलेले आहा. कोणाचे केन्ना तकलेर पडात ते नेम ना आतां. हे पळय हांगा पळय परिस्थिती पळय कितें जाल्या ती आतां. आतां म्हापसा बाजाराची हे आतां गुडखा बहादूर आहात ते येतात खाता खाता थुकतात. आनी हे पळय हे आतां मोडून हेजे आतां सिमेंट पडटा. कितले जाणां तकलेर पडला ते हांव हांगासर पळय आतां. ही आतां एंट्री हांगा सरपाची, आतां मार्केटान सरपाची. हांगा सुद्दां जी आतां वाट आहा चलपाक, ते वाटे हे जे आहा हांगा कितलेच जाण लोक पडटात. हां हे पळय फाटल्या फावटी हांवें आतां व्हिडियो केल्ले हेचेर, कांयच करूंक ना. आतां पळय परिस्थिती अशी जाल्यार चलतना लोक पडटा. एका हांवें फाटले व्हिडियो घातलेले एका शॉपाचे, हांवें फुटेज घेतलेली, बायल पडलेली हांगासर, तरी सुद्दां कांयच करूंक ना आजून पर्यंत. सेम परिस्थिती आहा पळय आतां. आतां पळय पावसान कितें जालां तें आतां हांगासर. ही आतां व्हेजिटेबल मार्केटाची एंट्री. हेचेर हांवें कितलेच व्हिडियो केलेले आहा. हेचो बोर्ड आहलो तो सुद्दां बोर्ड केलो हेचो. पळय ही परिस्थिती पळय कितें जाला. हे आतां गुडखा खान खान हांगा थुकलेले आहात ते. क्लीन करतात, म्युनिसिपालिटी क्लीन करता. हांवें पळयलां, हांव तेजे अगेन्स्ट उलयना, करतात खूब फावटी पळयला क्लीन करता. म्हणल्यार क्लीन केल्या उपरांत 10 मिनटान कोण नाल्यार कोण येवन थुकता हांगासर. ताका कितें उपाय करूंक जाय. CCTV कॅमेरा लावंक जाय ताका. म्हापशा आमच्या एक CCTV कॅमेरा ना. फाल्यां कितें जालें जाल्यार कळपाक लागून व्हडलें कितें क्रायम घडलो जाल्यार आसले ते सुद्दां मोडून पडले. घालता म्हणून आतां 3 वर्सां जालीं आतां. अशें मार्केटान एक्चुअली CCTV कॅमेरा जाय. अशें कोण थुकता तांकां तुमकां फायन घालून तेजो तुमकां इन्कम येवंक शकता. तशें आतां वयर चिकन मटन शॉपाच्या वयर अशें थंय जाल्यार पळोवंकूच नाका. म्हापसा म्युनिसिपालिटीन हो कोयर काडूंक ना. आनी हो आतां एक नवो जागो तयार जाला कोयर उडोवपाक. हांगा बाबा घाणी पडल्या. लोक हांगासर नुस्त्याक येता, भाजयेक येता. व्हेजिटेबल मार्केट येता व्हडलें हांगा आहा. तशेंच बाकीचे मार्केट आहा सकयल भितुरल्यान. आनी हेजे फ्रुट्स मार्केट आहा. खुबशे माण आहात. हांगा चण्याच्या खरना कडेन हो हे काडूंक ना. हेका घाणी पडल्या हय ते पणस आनी हे हांगासर येवन उजो रावून उजो उबे. तरी पण नाइलाजाक रावले आमी. तेन्ना हेजेर म्युनिसिपालिटीन एक घाण काडची. आनी हे पळय तशें जाता पळय ते पुट्ट्यावाल्यांक बीन तेंची सोय बरी जाता ते केल्ले आसा. ह्यो फातरी घालूंक जाय पळय त्यो वेवस्थीत घालूंक ना. त्यो फातरी घालूंक ना, त्यो घालूंक जाय. ते कितले लोकांक पार्किंगाक बरें पडटले, तितले प्रॉब्लेम लोकांचे सॉल्व जातले. आनी तो गार्बेज काडले काय पार्किंगाक बरें पडचें ना. हय ते गार्बेज काडले की आनी थंय थोडेशे पार्किंग जातले म्हणजे लोकांचो वेव्हार जातलो. तशेंच आमी आतां खरनाच्या समोर जर पळयत जाल्यार हांगासर सगळें भरलेलें आसा. अशें ते काडूंक जाय आसलें पण काडूंक ना. ते कित्याक काडिना ते आमी नकळो. ही अख्खी लायन हांगासर माती आनी हें भरलेलें आहा. फुडें पळयत जाल्यार फुडें तशेंच आसा. थंय आनी एक हें पडलेलो आहा फातर भितून पडलेले आहा. तितून कोण पडटा मारता किंवा कोणाची गाडयो शिरकाता असे कितलेशेच व्हिडिओ शेखर बाबान केले आमच्या. म्हटल्यार हे जे खरें कोणें लक्ष घालूंक जाय पळय तेंच्यांनी घालूंक ना. आनी शेखर बाबाक सगळे देव बरें करूं म्हणटा. पूण एक तो इतले बाबा त्रास घेता म्हणून जरी आमी करुया, पगार इतलो घेता म्हणून जरी आमी करुया अशें कांय लक्ष ना. तशें तेन्ना हांव सगळ्या आमच्या बार्देस एरियेचे जितले आमदार आसा, जितले हे आमचे म्हापशेचे कावन्सिलर आसा, तशें पंच सरपंच आसा, तेंच्यांनी हे म्हापशा हे आपले म्हणून समजून
हांगासर म्हापशेचेर लक्ष घालपाची गरज आसा. अशी मायकल लोबोन अशें नाव घेता. तर तेणें आपल्या एरियेक जितलें सुंदर केला, त्या सीएमान सांगला की मायकल लोबो स्वताचे पयशे मोडूनय काम करता, सरकाराचे पयशे मोडून काम करता. म्हणजे लोकांची एक कितें उत्तम अशी सोय जाता, दिसपाकूय बरें दिसता. आमकांय अभिमान दिसतलो की आमी गोंयकार म्हणून, म्हापशेकार म्हणून आनी म्हापशेचे नागरीक म्हणून सांगपाक आमकांय बरें दिसतलें. जशें कलंगूटचे लोक सांगतात की पळय आमच्या कडेन पार्किंग आहा, आमच्या कडेन रस्तो आसा, हें आसा. आनी हे डिवायडर घातल्या पळय, तेका प्रत्येक डिवायडराक प्रत्येक कडेन एक्सिडेंट जाता तेन्ना तेच्या बोर्डा बद्दल विचार करून लोकांच्या काकुतीक लागून तरी तुमी काम करा. हे 13 दिसांक 5 गाडयो डिवायडर चडल्यो, तेजेर कितें म्हणटा तूं? तेका कितें तरी जे प्रोविजन आसा ते करूंक ना. तेका थंय बोर्ड येवंक जाय आनी लोकांक तो हायलायट जावंक जाय म्हणून तेका ते फ्लोरेसन हे आसता पळय टेपी, जावं तेका जे कितें मार्किंग आसता पळय ती दिवंक जाय. लोकांक आमी कालाव दितात हेल्मेट घालूंक ना, खंयचे नंबर प्लेटीक, खंयचे आनी कित्याक, अशें हेचेरूय कितें तरी तोडगो काडूंक जाय अशें म्हाका तरी दिसता. म्हापशेकार म्हणून आमकां अभिमान दिसचो असो. तसोच ह्या वॉर्डाक 20 नंबर पडटा सकयल्यान म्युन्सिपाल्टीचो 20 नंबर हेजो नगरसेवकाचो आनी हेवट्यान 9 नंबर पडटा. ह्या दोनूच वॉर्डाक कामां जावंक ना म्हापशान आनी ही मेन मार्केटांतली एरिया म्हणून तरी जावची अशें म्हाका तरी दिसता. देव बरें करूं शेखर बाब, तूं खूब त्रास घेताय आनी म्हापशेकार तुका लागून आमकां म्हापशेकार म्हणिना अशें दिसता आमी. देव बरें करूं. आतां हांगासर पळय आतां एक रिक्षा स्टँड हांगासर आहा. हे पळय हेवटेन चण्याकार शॉप आहा आनी हांगा मार्केटान वचपाक रोडवाले बसल्या थंयसर थंयसरूच तें सेम जाल्लेलें आहा. हांगा आतां एक जाल्लेलो आहा स्पॉट गार्बेज, तो वयता थंयसर गार्बेज वयता, थंय गार्बेज जाल्लेली आहा.